पुढे अराउंड 2:30 रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय ते भितर घुसले बॅक सायड ग्रील तोडून मुगेले आनी तांच्या हाताक न्ही रॉड आशिल्ले व्हडले व्हडले आयर्न रॉड आनी व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले आनी आमच्या रुमा एंट्री केली तांणी आनी दार फोडले बेडरुमाचे आनी आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो तांणी मागीर घोवाक सामकें रक्तबंबाळ केलो तांणी पुराय हांगा बिगा मारून पुराय सामकें आनीक मागीर चलयेक बी मारले थापटांनी लातांनी मारले म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपा लागलो मागीर आवयक बी तिका खाटी वेल्यान न्ही सकयल उडयलो आनी ती बाबडी पेशंट पयलीच आनी तिकाय बी हें केलें आनी तिका ती बाबडी बेशूद पडली मागीर आमकां कडेन न्ही सगळें हें तिजोरीची चावी मागपा लागले आनी आमकां टेस्ट दिना तुमकां म्हणपा लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां आनी मागीर घोवान म्हळ्यार कितें करता म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय तें कर म्हण मागीर परत लाठीचार्ज करपा लागले ताका रोडान हांगा बरें 4-4 5 रोड मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटार बिटार पुराय खूब मारपा लागले ते ताका सामकी ब्लिडींग जाली ताका आमी ताका खूब रिक्वेस्ट केली की बाबा मारनाका तुमकां व्हरा पयस जाल्यार व्हरा तुमी अशें पयशा खातीर कोणाक खून करनाका तुमी मागीर ताणें पयशे बिशे पुराय केले चांदीचे आशिल्ले आयदनां आनीक हें आशिल्लें गोल्ड आशिल्लें मागीर खूब इतलें कित्याक दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाळी वचपा आशिल्लें म्हण हांवें दवरिल्लें घरा कडेन जाल्यार ते खूब अशें व्हेले म्हजे आनी हाताची कांकणां व्हेलीं आनी मुदयो व्हेल्यो म्हगेल्यो आनी देवाचें खूब सामान व्हेलें म्हगेलें चांदीचें चेडवाकूय मारला आमी सगळ्याक बरयलो भरपूर ते भितर 4-5 लोक आशिल्ले आनी आमी तीग दोग आशिल्ले घरा रुमाक आनी मागीर आवय कांयच अंदाज लागूंक ना कांयच कळूंक आमकां विचार करपाकूच आमकां टायम मेळूना असो की कितें जाला म्हणून बी कळूना आमकां सर्टन आयले ते सर्टन आयले सारके अडेजा आयले आनी 3-5 भितर ते भायर सरले तांकां सगळें खबर आशिल्लें भितरले लेआउट बी अशें आयकूंक येता की तांकां म्हाका दिसता की ते कोणी तरी वळखीचे सामके आसतले जे कोण आमचे येवपाचे कित्याक आमगे ते ग्रील ना म्हूण तांकां खबर आसा अशें जावूं शकता तुमकां बांदलेलें अशें आयकूंक येता आमकां म्हळ्यार कितें तिजोरी चावी दिली आनी आमी बॉम्ब मारपा लागले की बाबा बचाव बचाव म्हणपा लागले कोणी तरी आया वाचया तेन्ना आमकां ते सगळें तोंडाक हाकाय बांदले मागीर घोवा एकदम ब्लिडींग जातालें सामकें तरी तांणी सोडूना आमकां आनीक तोंडा बुचकी मारले अशें आमी तरी मागीर सोडून न्ही आमी म्हगे चली देरागेर गेली धांवन खिडकींतल्यान उडी मारून आनी झैरा उठयलो आनी मागीर आमी झैराची गाडी घेवन जे हांगा गेले चिखली हॉस्पिटलान तुमकां आनी तकलेक मार लागला अशें दिसून येता म्हाका रोडांनी बरयलें तांणी म्हाका म्हगे चली तकलेक मारिता बुटांनी मारले आमकां एकदम बोळा मारता म्हणून बुटांनी मारले आमकां लँग्वेज कशी यूज करता ते बिहार टायप उलयताले कितले जाणटे आशिल्लो काय भुरगे ना सामके जाणटे ते अरावंड 23-25 भितर आशिल्ले हय तांणी हेल्मेट घाल्ले आनी तोंडा बांदिल्ले तांणी डायरेक्ट मारपाकूच लागले सगळ्यांक डायरेक्ट मारपा लागले जशें सागराची बोर्ड फोडले न्ही रक्तबंबाळ जालो की आमी कॉलेप्स जाले सामकीच धमकी दिली ना जाल्यार तुमकां सुरी घालता म्हणपा लागले
रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है डकैती का। उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है। ठीक है, कोई सीसीटीवी फुटेज वेरीफाई? वो सब हम लोग वेरीफाई कर रहे हैं। जो जो हमारा हो सकता है वो हम लोग कर रहे हैं। सर इंजरीज जो ऑक्यूपेंट थे हाउस के, उनको कुछ इंजरीज हैं, उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। सर पैटर्न कुछ सेम है वो मार्क्सवादी? अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। ठीक। थैंक यू सर।